आज आताच जसे झेडपीन सांगले आमदार ह्या नात्यान हांव प्रत्येक कामाची फायल फॉलो करता आणि तुमकां खबर आसतली म्हणजे राजकारण अशें न्ही की जेन्ना हांव राजकारणान येयलो म्हणजे म्हाजो सगळो धंदो सोडून फक्त राजकारणान येयलो आणि सबंदीत तुम्ही जाणात तुम्ही सगळे जाण खंय तरी खंय कामाक वयतात काय ना पोट चलूंक जाय आसा न्ही पण तशा खातीर म्हजें पोट चलच्या खातीर हांव हॉस्पिटलान वयता पण लोकांक थोड्यांक अशें दिसता राजकारण म्हणजे सबंदीत राजकारण म्हणजे तेंचें पोट चलता तर कशें ते तेंच्यांनी मागीर सोदपाचें ते सो म्हजं राजकारण हे प्युअर म्हणजे समाजकारण हे आसा तुमच्या वडावली खूबशे इश्यू आसले शाळेचो जालो दुसरो इश्यू तुमच्या ह्या रस्त्याचोय सॉल्व जातलो तिसरो इश्यू तुमच्या आमच्या हरिजन भाव आसा आमचो उल्हास बी आसा त्यांचा तो ह्याचो कम्युनिटी हॉलाचो 2016 पासून पडलेली फायल असली कित्याक पडलेली ती खबर ना ती आता काढल्या थोड्याच दिसांनी तिचो हांव नाल फोडटलो पूण भुरगे आमच्या शिक्षणापासून वंचित रावंक जायना आमचे गोय गव्हर्नमेंट अंडर द लिडरशिप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत एज्युकेशनाक आमी सदांच भर दिता आज आमच्या गव्हर्नमेंट शाळेन कोडिंग आणि रोबोटिक्स कॅर हे प्रोजेक्ट पावल्ले आसात सगळ्या शाळांनी पावल्ले आसा म्हज्याय मतदारसंघात पावल्ले आसा तुमकां शाळेन कितेंय जर अशें कम्प्युटरायज डिजिटलायजेशनचो प्रॉब्लेम आसा म्हाका सांगात प्लस आमच्या सरकार हायर एज्युकेशनाक आमी लोन सुद्दां दिता सो त्यामुळे प्रत्येक आणि खिचोच समाज न्ही हो तो न्ही आमी सगळे जाण आमचे सगळे भाव भयण आसात आणि सगळ्यांनी जावंक जाय म्हाका तुम्ही असेच सपोर्ट करतले ही अपेक्षा आसा हे सगळे तुमच्या सपोर्टामुळे जाल्ले आसा